सेझा गोवा ट्रक असोसिएशनान घेतिल्ल्या बसकेत शिगाम आणि 12 जाण हांगाच्या मायनिंगा खातीर ट्रक सुरू करपाचो निर्णय जाला। 1 वा 2 म्हयने बदला आमकां कायम स्वरुपी काम मेळचें अशी ट्रकवाल्यांची मागणी आसा। अशें ना, हे लोकांचे पोट जे आसा ते परिस्थिती लोकांची बिकट जाल्ली आसा। ट्रक ओनराची सद्या परिस्थिती कशी बिकट जाल्ली आसा कारण ट्रक ओनर हो वर्साक 2च म्हयने काम करता आणि 10 म्हयने बेकार आसता। तातूंत भितर खंय तरी टॅक्स जो आसा तो आमकां फूल भरचो पडटा वर्साचो आनी क्वॉर्टरली जर भरलो जाल्यार 4च दीस खंय तरी काम मेळटा, 5 दीस बंद 4 दीस चालू अशें केल्यार आमकां हें परवडना। कारण कंटिन्युअसली जेन्ना काम मेळटलें तेन्ना 20,000 हो ड्रायव्हर आसा, इन्शुरन्स आसा, टॅक्स आसा, बाकीचे म्हणटू सगळे हे आसात तेन्ना हो खंय तरी वर्कआवट जायना। तेन्ना आमकां कंटिन्युअसली आमकां एस्कावेटिंग चालू जाल्ली जाय नाल्यार डंप पॉलिसी म्हणटा ती कंटिन्युअसली चालू करपाक जाय। कारण नाजाल्यार आमचें हें खंय तरी पोट भरपाचें ना, हें काम आमकां चलोवन कांयच फायदो ना। पूण आमी कशें केलां की सीएमाच्या उतराक मान दिवन आमी हो केल्लो आसा, कित्याक ताणें आमकां खूब सपोर्ट केल्लो, ताचें हांव अभिनंदन करता। कारण जो फिटनेस टॅक्स आनी ग्रीन टॅक्स 18,000 माफ केल्लो आसा आनी ताणें सांगिल्लें आसा की जो पर्यंत बीजेपीचो सॉरी मायनिंग स्टार्ट जायना तो पर्यंत हे जो माफ उरतलो तुमकां 18,000 रुपया तेन्ना। आनी हो काल 50 रुपयाचो हो मेजर इश्यू आशिल्लो। आणि सांगितलं असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आज आमच्या वल्लभ बाबान सगळें सांगलां, सीएमान कितें सांगलां तितलें रेटी बद्दल कितें उलयलां तेंय सगळें सांगलां आनी आमकां आरटीओ बद्दल आमकां कितें मेळटलें तेंय सांगलां। आमच्या ट्रकवाल्यांचो एकूच डिमांड आसा, आतां सगल्यांनी उलयलां हिंगा, तें म्हणल्यार आमचो आतां 12 जाणांक फर्स्ट पयलो ट्रान्सपोर्ट सुरू जाता, फकत कितलो 70,000 आसा। 70,000तल्यान आमचें कांयच जायना। जे आतां पळय आमची गाडी रस्त्यार हाडटा जाल्यार हे 70,000 माल ओडून तितूंतले आमकां वच दिवपाचे पासून आमची सुरू धांवपाना, आमचें पोटाभरची धांवपाना। ताका लागून आमची एक सीएमा कडेन आमची एक डिमांड आसा, जाता जाल्यार आमकां हो 60,000 आसा तो आनीक ऑप्शन करून आमकां आनी काम दिवचें। हे 1 म्हयने काम करून आनी 6 म्हयने पावस येयलो मागीर आमकां काम ना म्हणटकीर एकूच आमची एक सीएमा कडेन डिमांड आसा, हें जाता जाल्यार आमकां आनी ऑप्शन करून आमकां काम दिवचें। आनी आमकां एक विश्वास आसा सीएमाचेर, आमकां तेणें सांगलां ही रेट आमकां तेणें दित म्हणल्या। सीएमाच्या आश्वासनान आमी काम फाल्यां सोमाराक आमी सुरू करपाक थारायलां।